तुझ्या नावांचो म्या भक्तीनाम जमल्या पेटोवच्या आमकां जावन बलिदान दयेन आमकां तूं फावो करतल्या तुजे दैवीक वरदान सर्गी मनान आमकां तूं पोसताय उंड्या बायलान तुका तूं दिताय जिविता कारणान दादोस करताय तुजे थंय आमकां एकवटायताय. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्यानो जेन्ना मीस आरंभ जाता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावे ह्या उतरांनी आमी हें मीस जावं खंयचेय मागणें जावं आरंभ करचें वा अंत करचें जावन आसा. म्हळ्यार आमच्या जिवितांत ही भाग्यवान त्रिंदाद थावन आमचें जिवीत आरंभ जाता आनी अखेर जाता. हर एक दीस आनी सगळें आमचें जिवीत. तशें जाल्यार आमच्या जिवितांतली आमची चिंतनां आमची उतरां आनी आमच्यो करण्यो ह्या भाग्यवान त्रिंदादीक खुशी हाडटा तसली जावन आसात वा तांकां बेजारे हाडटात तसली जावन आसात. भाग्यवान त्रिंदादी थंय बाप पूत आनी पवित्र आत्मा हांचे थंय आसलो तो एकवट आमचे थंय आसा वा आमचे थंय वेगळाचार भरून पडला. राग द्वेश बेजाराय हें सकट आमचे थंय आसा. तर आयच्या दिसा आमकां ह्या पवित्र बलिदानांत वांटो घेता आसतना हें सकट पयस कर भाग्यवान त्रिंदादी थंय आसलेलो तो मोग आनी एकवट आमच्या जिवितांत आमी आसा करच्याक पवित्र त्रिंदाद लागीं मागया. ह्या घडये सर आमच्या पातकां खातीर देवा लागीं बोगसाणे मागया. सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यवान सदांच हांव कुंवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट आमची कर. सोम्या काकूळट आमची कर. क्रिस्ता काकूळट आमची कर. क्रिस्ता काकूळट आमची कर. सोम्या काकूळट आमची कर. सोम्या काकूळट आमची कर. महिमा देवाक उंचरगी आणि शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या दाया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडताय. आमची काकूळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर
एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या अखंडित जीवितांत आम्ही भाग घेवच्या तुवें तुझ्या सासणीक सप्ताक आनी पवित्र करणारे आत्म्याक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गुट मनशाक उगडापो केलोय. खरो भावार्थ तुवें आमकां विचारूंक दिलोय. देखून सासणीक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायता आनी ताचे सक्तेच्या परजळीत करण्यांनी तिचे एकपण वळखून तुमकां तेगाय जाणांक त्रिएका देवाक खालतेपणी आमी प्रणिपात करता. सगळ्या काळजांत तुमची महिमा वाखणता आनी ही आमची भजन तुमकां मानू म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. द्वितीय पुस्तकांतले वाचप. मोइसेन लोकां लागीं बोलोवन म्हणलें, देवान पृथ्वेचेर मनशाक रचलेल्या दिसांतावन सुरू करून तुज्या जल्मा दीस सोंपलेल्या पुर्विल्ल्या काळाची सोदना कर. आकाशाची शेकान शेक सोदना कर आनी विचार, इतलें व्हडलें घडीत हाचे आदीं केन्ना पुणे घडलें आसा? खंयच्याय काळार असली उतरां कोणेय आयकल्लीं आसात? खंयच्या लोकांन देवाक उजिया मोदें थावन उलयल्लो तो ताळो तुमी आयकलो तशें आयकला आनी तो वाचून उरला? खंयच्या देवान परिक्षा, खुणां, अद्भुतां, झुजां करून आपल्या बलिश्ट हातान आनी उबारलेल्या बावळान आनी भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र अनेका राष्ट्रांमध्ये काडून आपणाचें करून घेवन धैर्य घेतला. पूण हें सगळें सर्वेस्परा तुमच्या देवान आमचे पासून इजिप्तांत केल्लें तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखलां. देखून तुमी आज उगडास दवरा आनी तुमच्या काळजांत खंचया. सर्वेस्पर जावन आसा देव, जसो वयर सर्गान तसो सकला पृथ्वीर, आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. आज हांव तुमकां दिता ते कायदे आनी उपादेश पाळा आनी तुमकां आनी तुमच्या संततेक बरेपण लाभतले आनी सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशान तुमी लांब काळजी येतल्यात. देवाचें उतर. श्लोक. जे परजेक देवान आपले दायज करून विंचला ती खरीच भागी. जे परजेक देवान आपले दायज करून विंचल्या ती खरीच भागी. सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरें. सगळी ताची कर्तुवां विस्वासीपणाची. न्यायनितीचो सर्वेस्पर मोग करता. ताच्या विस्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. श्लोक. जे परजेक देवान आपले दायज करून विंचल्या ती खरीच भागी. सर्वेस्परान आपल्या उतरान मळब रचलां. आपल्या तोंडाच्या स्वासान अंतराळाची रचना ताणें केल्यान. आपल्या एकाच उतरान ताणें सगळें रचलां आनी आपल्या प्रमाणान सगळें उबें केलां. श्लोक. जे परजेक देवान आपले दायज करून विंचल्या ती खरीच भागी. सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्ती आसल्यांचेर, आपल्या विस्वासी मोगाचेर बरवसतल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच ताका मरणांतली निवारता. दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटायता. श्लोक. जे परजेक देवान आपले दायज करून विंचल्या
ती करीस बागी. आम्ही सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसाव. तोच आमचो आदार आनी आमचें ढाल. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुजी दया. श्लोक. जे परजेक देवान आपलें दायजकन विसल्या, ती करीस बागी. सांपावलून रोमाघरांत बरिल्लें पत्रांतलें वाचन. भावा भयणीनो, जाका देवान देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळ्ळो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलाबपणाच्यो बियां बरीत जिवानाक तुमकां व्हरून पावयना, बगर तो तुमकां देवाची भुरगीं करता. आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा म्हणचें, बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारीसदारी वय. तितलेंच न्हय, क्रिस्ता सवें देवाच्या दायजाचे वारीसदार आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता, तर ताचे महिमेच्यो आमी वांटेली जावंक पावतले. देवाचें उतर. देवाचे उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्मेक, जो आसा, जो आसलेलो आनी जो आसतलो त्या देवाक सर्वेस्परा जय जय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सौम्य असो. तुमचेही सगळे असो. मातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. इकरा शीस गालिलियाक गेले आनी जेजून तांकां मेळोवंक सांगले दोंगरार येवन पावले. जेजूक पळयतच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत वचूंक नासलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हळें, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वचा आनी समेस्त परजांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकडणी तुका कळयता. पवित्र त्रिंदाचो एकवट सर्व खऱ्या संबंधांचो मूळ आनी माप. ह्या संवसारांत जे कितें बरें आनी खरें संबंध आसात, त्या सर्व संबंधांक मूळ जावन आसा ती पवित्र त्रिंदाद. म्हणटा पवित्र सभेची शिकवण. आमचे मुखार आसात वाती. ह्या वातीक आसा उजो. त्या उज्याक हांव मेळटा उजवाड आनी गरमी, उणसाण. जशें ह्या वाटेचे हित सेम उजो, गरमी आनी उजवाड विंगड करूंक जायना, त्या प्रमाणे एकवटान आसात बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा. आयच्या दिसा पवित्र त्रित्वेची परब आमी आचरण करता आसतना ह्या
पवित्र त्रिंदा दिता आसलो एकवट मोग आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करचे मात्र न्ही, ते पाळच्याक आमकां आयच्या दिसा आपोवणें आसा. 19व्या शतमानाच्या सुरवातेक एक सैनीक आसलो आनी तो आपल्या कुटुंबाचो बरेच मोग करता. ताच्या कुटुंबात आसली ताची पत्नी, ताची 2 जाणां भुरगीं. पूण 1914 वा 1914 ह्या इसवेन ताका युद्धाक वचूंक जाय पडलें. थंयसर तो सुमार 4 वर्सां रावलो आनी हांगासर ताचें कुटुंब आसा आनी तो थंयसर पयस आसा. 4 वर्सां उपरांत जेन्ना तो फाटीं येता ताचे थंय तोच मोग, तोच एकवट. बापूय नासलेल्या वेळार त्या भुरग्यांनी एक चेर, एक खुर्ची आपल्या बापूय बसून दवरलेली, जेवणाच्या जाग्यार, मागण्याच्या जाग्यार आनी कुटुंबाच्या सांगाता मेळच्या जाग्यारय एक चेर दवरलेली. कित्याक आपलो बापूय फाटीं येतलो म्हणून. ह्या कुटुंबांतय आसलो एकवट आनी मोग आमकां दाखोवन दिता कितलो वर्तो जावन आसा भाग्यवंत त्रित्वेंत आसलो तो मोग आनी एकवट. आयच्या पयले वाचपांत आमी आयकता जे द्वितीनिया पुस्तकांतले मोईचे मोर्चार आसा, म्हातारो जाला आनी त्या देखून ह्या पुस्तकाच्या आरंभाक तो एक प्रवचन आरंभ करता. हातूंत 3 भाग आसा. तांतलो पयल्या भागाचो ल्हानसो भाग आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता. तो इस्रायलकारांक उडास करता की देवान कितली वर्ती कामां केली आसा. देव मनशां लागीं उलयल्लो आसा आनी ह्या इस्रायलकारांक जे ल्हानशे थोडोसो लोक आसलेलो इजिप्त घरांतून ताणें सोडयला आपल्या बाळादी खातांनी आनी तांकां सोडवून फाव केले आसा. तर देवान भाशेल्ले गांवांत भितर सरता आसतना तो तांकां सांगता जी देवान तुमचे लागीं तुमकां नियमां दिल्ली आसा, जो करार केल्लो आसा त्या प्रमाणे चला. जो मोग देवान तुमकां दिल्लो आसा त्याच मोगा प्रमाणे तुमी चला म्हणून सांगा. आनी ह्या मोगा आनी एकवटा विशयान चड विस्तार रितीन आयच्या शुभ वर्तमानांत तुमी आयकता. हांगासर जेजू आपल्या शिसांक दिश्टीक पडटा. 40 दीस पर्यंत तो आपल्या शिसांक आनी हेरांक दिश्टीक पडला. तांचो धैर्य, तांचो भावार्थ ताणें घट केला. आतां ताणें बापा लागीं वेचो वेळ लागीं आयलो आनी त्या पासून तो तांकां भेटता. तो तांकां एक आज्ञा दिता आनी म्हणटा सगळ्या रचनेक शुभवार्ता प्रगट करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवे तांकां पवित्र स्नान दिया. तो तांकां भरवोसोय दिता हांव तुमचे सांगता सदां काळ आसतलो म्हणून. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवे हे तेग जण सांगाता येवचे आमी हांगासर आयकता. आनी ह्या तेग जाणांचे नांवे पवित्र स्नान दिवच्याक जेजू आपल्या शिसांक आज्ञा दिता. ही जावन आसा एक मोर, एक सील जे आमचेर जेन्ना पडटा आमी देवाची भुरगीं जावन परिवर्तन जाता. तर ही देवाची भुरगीं जावन जियोवच्याक देवा लागीं आमी कृपा मागया. आयच्या दुसऱ्या वाचपान चड सुडाळ रितीन हे त्रित्वेचे गूट आमी आयकता. सांत पावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत म्हणटा जो कोण वा जे कोणा थंय हो पवित्र स्पिरीट आसा, देवाचो स्पिरीट आसा, तो मात्र देवा बापाक अब्बा वा आपलो बापूय म्हणून स्विकार करूंक शकता. तितले मात्र न्हय, तो व्यक्ती मात्र जेजूच्या कश्टांनी भागेली वा वांटो घेवंक शकता. तितले मात्र न्हय, जेजू थंय वा हेरां थंय जेजूक पळोवच्याक आनी अशें जेजूक हेरां थंय मजत करच्याक आमकां तो आपोवणें दिता. आनी प्रत्येक रितीन ह्या कश्टांच्या दिसांनी
जेन्ना एक व्हड महामारी आमच्या सगळ्या संवसारात विस्तारलेली आसा। एकामेकाक पयस करिनासतना, एकामेकाक हांव पयस रावनासतना बगर जे कोणाक गरज आसा ताका जे कितें गरजेचें आसा ते वस्तू दिवचे, ना तर जाल्यार एक बरें उतर उलोवचें आमच्यान आज आमकां आपोवणें दिल्लें आसा। तर मोगाचें पवित्र त्रिंदाद हें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आमी जाणा जावंक जाय हांगासर आसात ते एक जण, ते एक लोक न्हय, ते एक जण, इंग्लिशान म्हणटा 3 persons। ते एक जण जावन आसात पूण जाल्यारय तांचे तें आसा एकूच स्वभाव, वन नेचर, तशेंच एकच सार, वन एसेन्स। एसेन्स म्हळ्यार जाचें आमकां केल्लें आसा ते जावन आसा तांचे तें कांयच वेगळें आसना ना, अनडिवायडेड युनिटी। ते तिगूय जण एकामेका सरी समान जावन आसात, कोणी उंचलो कोणी खालतो थंयसर ना। त्रित्वेचे विशयांत आमी उलयता आसतना सांत अगस्टिनाचे एक काणी आमकां उगडाक शिकयता। खंयसर आमकां समजता सांत अगस्टिनाक तें उगडापें जालें की पवित्र त्रिंदादेक मनशान संपूर्ण तरान अर्थ करून घेवंक जावचें ना। जावंक पुरो हें खरें, पूण आमी जाणा देवाक आमी थोडेपणी अर्थ करून घेवंक शकतले। कित्याक आमी जाणा देव जावन आसा मोग, देव जावन आसा एकवट म्हणून देवा थंय एक एकवट आसा। आनी जेन्ना हांव आनी तूं ह्या एकवटान जियेता, माया मोगान जियेता, आमी ह्या देवाची भुरगीं जावंक पावतलीं। जेन्ना आमी एकामेका बक्षिता, जेन्ना आमी एकामेकाक समजून घेता, जेन्ना आमी एकामेकाच्या कश्टान पावता, ह्या हर एका घडये आमी जावंक पावता देवाची भुरगीं, ह्या पवित्र त्रिंदादीचो एक वांटो। तर मोगाचें न्हू, आयच्या दिसा आपल्या एकवटान आमकां एकवटून जियोंक, आपल्या मोगान एकामेकाचो मोग करूंक आनी आपल्या त्यागान एकामेका खातीर वावुरच्याक आमकां आपोवणें दिवन आसा पवित्र त्रिंदाद। आमचो भावार्थ आतां आमी एकामेका सांगात वांटून घेवया। सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, अंपार मरयेंत हांव जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय हांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सत मानता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बोगसाणी, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत, आमेन। आमची सर मागणी ह्या घडये बापाच्या पांया तळा आमी दवरया। सर्गेचे बापा, मागता आमी आज पवित्र सभे पासून पवित्र सभेच्या हर एक सांज्या थंय तुजे थंय आसलो बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्यात आसलो एकवट आसा शिकत आनी ह्या एकवटा निमते माया मोग वाडो आनी अशें आमी आमचो भावाक एकामेका सांगात वांटून घेवच्याक आमकां सर्वांक तूं कृपेन भर म्हूण मागता। आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया। पदवेदार बापा, मागता आमी सर्व राष्ट्रांच्या सर्व मुखेल्या पासून प्रत्येक रितीन मागता आमी आमच्या राष्ट्राच्या भारत देशाच्या सर्व फुडाऱ्यां आनी मुखेल्या पासून बापा, ह्या कश्टांच्या काळार ताणें सर्वांनी एकवटून वावुरच्याक, सर प्रजांच्या बरेपणा खातीर ताणें काम करच्याक आनी अशें बऱ्यो येवजण्यो ताणें मांडून हाडच्याक तांकां सर्वांक तूं जाणवायेन आनी एकवटान
तूं तांकां बर म्हूण मागता आयक आमची प्रार्थना येसुमिया काकुळदारा बापा मागता आमी विविध पिढे शेळेंत आशिल्ल्या आनी विविध गरजांनी सांपडलेल्या सर लोकां पासून प्रत्येक रितीन मागता आमी ह्या कोरोना पिडेंत ह्या सगळ्या संवसाराक तूं सुटका लावी म्हूण मागता बापा आमच्या कश्टांनी आमकां तूं सांगात फावो कर ह्या कश्टांच्या वेळार आमी एकवटून तुवें दाखयल्ल्या वाटेन चलच्याक आनी सर आमच्या पिडेंच्या आनी कश्टांच्या विरोध झुजच्याक आमकां तूं कृपा लाभय म्हूण मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुमिया मागता बापा युक्रिस्ताक येवंक जायना ह्या आमच्या सर भाव भयणी पासून तुजी थंय एकवटून जियोवच्याक एकामेका सांगात एकवटून जियोवच्याक ती सर्व प्रयत्न करनासतना बेगीनच आमचे वयले हे कश्ट निवार आनी अनेक फावटी आमी तुज्या युक्रिस्ताक सांगाता मेळून माया मोगान आनी खुशालकायेचो हो एकवरीस भेटोवच्याक आमकां सर्वांक तूं कृपेन भर म्हूण मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुमिया सर्गींचे बापा सर मनशां थंय एकवट वाडय आनी ह्या एकवटाक दिशेन आमी एकामेकाचें बरेंपण पयलें पळोवच्याक आमकां आतां उक्ते काळीज फावो कर तुज्या मुखार आमी दवरलेली मागणी दयेन तूं मानून घे तांचे सांगता आमच्या काळजांतली हेर मागणी जी तूं जाणाय बापा तुजे कुशी प्रमाणे तूं संपूर्ण पावय हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नांवी सर्वेस परा अर्पिता कानेक मोजी बेदोतावा सर्वस मोठे तुवें म्हाका दिले काळीज मोठे म्हजे भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागा हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भुमीक आमच्या नके सभेच्या देवाक सर्वीस मानून घेव सर्वेस्पर आमच्या देवा भावार्थान आनी मोगान पवित्र तत्वेचें नांव उच्चारून तुका भेटयता ती आमचे सेवेची देणी पवित्र कर आनी तांचे वरवीं आमीच तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सभे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयसे आमी करूंक फावो
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व ताई आम्ही तुका दिन वासून पावू हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. तुझ्या एकल्याच पुता आणि पवित्रत्म्या बराबर तू एकच देव, एकलोच सर्वेस्पर. पूण तुम्ही एकच देव असता एकच जण नाही. बघा, एकच देवसैमाचे ते एक जण. तुम्ही उघडापो करून दाखयलेलो हो तुझे महिमेचो गूट आम्ही तीर भावार्थान सत मानता आणि तुझ्या पुताची तशीच पवित्रत्म्याची 30 अंतरणातलेली महिमा खालतेपणी वळखता. खऱ्या आणि शासनाच्या देवा, एकल्या जणाचो विशेष गुण आणि तेगांचे एकच सैम आणि समसारखी महिमा वंदून तुका आम्ही प्रणिपात करता. हीच महिमा वाखणून देवदूत आणि सर्गींचे सर दळबार एकाच ताळ्यान तुझे कीर्तन निरंतरी गायतात. बापा, खरंच तू पवित्र, तून सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हटलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेस्परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आणि सासणीक कराराचे हे रगत पदकांच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आणि समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करा. भाव वाढता सगोट परगाटोया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जिवंतपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून विनम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा, डेरेक आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोवसो धरून मेल्यान
ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर तांकां आनी तुज्या इश्ट कडेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवन फावो कर. अमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. अंकुर मरिया देवाची माये सांगाती, भाग्यवान जुजे तिच्या भोवनीस कळपती सांगाता, भाग्यवान धर्म दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणशी केल्ले प्रार्थन धैर्य घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गेचे भाग आनी आमच्या सर्वंदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबर नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पात्रांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजे ससनांच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदान म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोम्या आसूं. तुमचेय सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमचे काकूळ कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमचे काकूळ कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो जावन आसा पवित्र त्रिंदादेचो दुसरो सण जेजू देवपूत आमचे खातीर मनीस जालो. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुजे तरेचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
Astoro Jesus Sovia. प्रार्थूया. सर पदवेदार देवा आमचे बापा, ह्या दबाजीक परबे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमच्या त्रिएक देवाक भावार्थान प्रणिपात करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान अदीक आमकां भर आनी तुमच्या मोगान आम्हा समेस्तांक संपूर्णायेन एक कर. हे परी ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आनी शेकी सर्गार तुमकां रूप पळयतना सगळे आमचे जिवीत भोव पवित्र तत्वेची निरंतर दिनवासनी आनी वाखणी जावन मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोमे आसूं. तुमचेही सवे असो. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. देवाचे वसून या, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. धाडटा.